पण जो वार्ड आसा त्या वार्डात दादा प्रचाराक गेला. आमदारान वेगवेगळ्यो समस्या ज्यो लोकांच्यो आसा त्यो मांडल्यो. सोडोवपाचें काम आमचें कंटिन्युअसली तेंचे कडेन उलोवप सुरू आसा. सगळ्यो समस्या सुट्टल्यो. 600 वोटींग जाता म्हणटा आमी 400 पार जातले काय ना? 100% 400 पार, 400 पार करपाची जबाबदारी तुमची. चलो तर भारत माता की अब की बार. तुमची सगळ्यांची जबाबदारी आज 400 पार करपाची. येता त्या 7 तारखेची सकाळी 7 उठपाचें. कितल्यांक? 7 बुतार पावंक जाय, उठपाचें न्ही. 10 पयलीं मतदान कंप्लीट जावपा जाय आमचें, मागीर बाकीचें पळोवया. पूण आज हांगा सीएमाक हाडपाचो कारण इतलें नाशिल्लें की हो एक आमकां एक निमित्त मेळ्ळें. आज इलेक्शन आसा आनी ह्या वॉर्डानूय थोडे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले ते हांवें सीएमाच्या कानार पयलींय घाल्या आनी आतांय घाल्या. मे बी सीएम तुमकां ह्या हातून सांगतलो. आनी म्हाका इतलेंच तुमचे कडल्यान जाय की आज आमकां भारतीय जनता पार्टीक बरी संदी आसा ह्या वॉर्डान बरी लीड घेवन जिखपा खातीर. जिखतली आमची कॅन्डिडेट तातूंत डावट ना, पूण बरी मार्जिनान जिखप आमच्या सगळ्यां खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा. त्या खातीर तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की ह्या वॉर्डांतल्यान जाता तितली लीड तुमी घेवन, म्हणजे ह्या बुथार लीड घेवन तुमी आमकां दिवची. बाकीचे गोश्टी ज्यो करपा आसा तो ऑनरेबल सीएम सर करतलो, ताजे बद्दल म्हाका तरी कसलोच दुबाव दिसना. आमची फुडली जावपी एमपी आमकां खुबशे प्रोजेक्ट हाडटले आनी गोवा शिपयार्ड सेंट्रल हातूंतल्यान येता आसतना आमकां तिजे कडेन खूब कामां आसतलीं. हांव इतलेंच मागता की ह्या फुडल्या काळांत आमकां तुमी मॅडम आनी सर हांगा सपोर्ट करचो. ह्या वाड्यार गोवा शिपयार्डाचो खूब त्रास जाता. हांगा रातचो अजून आवाज ना, पूण इतलो मोठ्यान आवाज जाता. एक एकदां ड्रेजिंग जाता, ताजे हांगा घरा क्रॅक पडिल्ली आसा आनी त्या खातीर हे जे मनीस हांगा रावतात म्हणजे आमचे वांगडी, तांकां खूब त्रास जाता. केन्ना काय कोसळत कितें म्हणून दिसता, व्हडले व्हडल्याक आवाज जाता, न्हीद पडना. आनी इतलें आसून पसून आमच्या एकाय भुरग्याक हांगा जॉब दिनात ते. लास्ट टायम सर तुमी आपोवन सीएमाक हांगा सीएमडीक एकदां आपोवन सांगिल्लें, परत एकदां हांव इलेक्शनाच्या बोवाळान तुमकां त्रास दिना, पूण इलेक्शन जातकूच एक मिटींग आपोवन ह्या वॉर्डाचो प्रॉब्लेम मुद्दम तुमी सॉल्व करचो.